लुकाचें शुभवर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, मनशाच्या पुतान जायते सोसूंक जाय। जायत्यांनी याज्ञिकाच्या वडिलांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताका भायरावंक जाय, ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा जिवन जावंक जाय। मागीर ताणें सगल्या लागीं उलोवन म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करची कशी आसा जायत, ताणें आपणाकूच फाट करची। दिसाच्या दिसा आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें, कित्याक आपली जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस ती ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलें जिवीत ओगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो। म्हणटोच आख्खो संवसार जोडीत आनी आपलोच इबाडीत वो आपणाचेच घोट्टान करीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? देवाचें उतर हें।